Like, subscribe, and get notified. The custom of Piso Ravalnath Dev from Marcel travelling in a Tarang boat to Mayam village has been going on for decades. Like every year, this year too, as per tradition, this Tarang entered Mayam village. At Mayam Pato, the deity was received with great devotion. Legend has it that some deities were relocated to Marcel village during Batapti during the Portuguese rule. हो विषय पूर्वकालीन म्हणटा तसो हा पोर्तुगीज टायमाच्यान हो चालू आसा. आमच्या वाड वडिलांनी सुद्दां आमकां जो परंपरा सांगलेली आहा ती परंपरा पयलींच्यान चालू आसा. सो आतां आमच्या प्रमाणे आमच्या हेज्या प्रमाणे आमकां हांकां हो म्हजो व्हडलो भाव तेज्या फाटलो हांव अशें तर तांकां आतां 70 वर्सां जालीं तांकां तेज्या पुरून अशें चालूच आहा. तर ही परंपरा जी आहा ती चालू आसा पळय ती पयलींच्यान हांगासर येवपाची जी परंपरा आहा ती पूर्वकालीन चालू जाल्ली कित्याक तर हांगासून बाटाबाटीच्या वक्तार जेन्ना हे देव हांगासून खंय चोडणा गेल्ले माशेलांत पावले मागीर अशी ती परंपरा आसा. सो परंपरा जाल्या उपरांत मागीर हांगासर देवान तेन्ना वयताना खंय हांगासर देवाक शब्द दिल्लो की आयची रेड्याची जात्रा जी आसा पळय ती जात्रा आपूण करपाक हांगा येतलो. आपूण येयल्याच्या उपरांत ती जात्रा जातली असो तो शब्द दिल्लो तेन्ना आणि त्या शब्दाचो आठोव धरून देवान आज पर्यंत कंटिन्युअस म्हणटा तो न थांबता न फक्त एक कोरोनाचो जो विशय सोडलो जाल्यार कंटिन्युअस हांगासर देव हांगासर आमचे कडेन येता साईक जाता एक रात रावता हांगासर आनी सकाळी तिनाच्या दरम्यान फांतोडेर देवळान वयता वयर महामायेच्या देवळान थंयसून वयर केळबायच्या देवळान थंय जात्रा सगळी करून थंयच्यान सगळें आटपून दुसऱ्या दिवशी 11-12च्या दरम्यान थंयच्यान भायर सरता आनी देवळांच्यान वयल्या वाड्या वयल्या देवळांच्यान भायर सरता केळबाई वाड्यार देवळान आनी मागीर येवन चवाठून आमचो गांव कराड्यार आसा थंय कौलां जाता. थंय सगळें एक म्हणजे पिसो रवनाथ आमचो हो देव परत महामाया आनी कळस देवीचो कळस हांगासरलोय रवळनाथ मयाचो रवळनाथ आसा तोय बी सगळें मेळून थंय कौलां जाता सगळ्या लोकांक जितलो लोक येता तांकां कौलां जाता. तेज्या उपरांत येवन हांगासर देवळा कडेन तेंची हात भेट जाता मागीर म्हणजे ह्या देवाक आतां जो माशेलांच्यान देव येता पळय त्या देवाक ते निरोप दितात. थंय निरोप दितात हांगासर ह्या देवळा कडेन रवनाथा कडेन आनी निरोप जाल्या उपरांत ती तरंगां आपल्या देवळान थंयसर वयता आनी आमची म्हणजे ही पिसो रवनाथाची तरंगां हांगा येता दनपारची. ती आतां आमी तुका सांगूं शकना कशें की ते जाणट्यांनी आमची कशी बांदावळ तेंचे कडेन कोणा कडेन बांदून कितें उलाप जालां कितें तें आमी सांगूं शकना. पण आमी आमचें नशीब म्हणटाय आमकां तेंच्यांनी करून दवरलां पळय हें ते म्हाजे फॅमिली आनी आमकां तेजें भरपूर हें आमी अशें म्हणटा की ते आमची पुण्याई आमी जी आतां फुडली पिळगी सुद्दां आमचे भुरगे आसा आमचे भाव आसा सगळे तेन्ना आमकां तशीच उमेद आसा की आमी तेज्यान बरी उमेदीन आमी देवाची सेवा करतले आनी ह्यान फुडें आमचे भुरगे बाळ आसा ते तशेंच करतले.